हे गटर जे काडपाचे जे कॉन्ट्रॅक्ट जे आसा ते भायर दिल्लेले खंयचो दुसरो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसलेलो, पण आतां पळोवपाक गेले जाल्यार गटर जी काडटा ते गटराचे जी माती काडलेली पळय तुमी पळोवपाक शकता, माती जी काडलेली आसा ती सगळी म्युन्सिपाल्टीची गाडी व्हरता आनी म्युन्सिपाल्टीची गाडी व्हरता आसतना हे पयशे समज ट्रान्सपोर्टेशनाचे जे पयशे आहा ते समज कॉन्ट्रॅक्टराक दीत जाल्यार खऱ्यांनीच आमकां फुडें वयचें पडटलें। हे पयशे खंयसरूच कॉन्ट्रॅक्टराचे आसपाक शकना ट्रान्सपोर्टेशनाचे। आनी दुसरी गजाल, हांगासर खंयच कॉन्ट्रॅक्टराचो सुपरवायजर दिसना। जेन्ना म्युन्सिपाल्टी कॉन्ट्रॅक्ट जर दिता जाल्यार हांगा म्युन्सिपाल्टीचो एम्प्लॉई तुमी पळयात, ताका लेबराक हांगासर लायिल्लो आसा सुपरविजन करपाक। अशें जर कॉन्ट्रॅक्ट तांकां दिवपाचें जाल्यार लोकलांकूच दिया। सगळेच तुमी पळयता, सगळेच म्युन्सिपाल्टी पळयता, लेबरांक म्युन्सिपाल्टी पळयता, हांगा तेंचो सुपरवायजर ना, ट्रान्सपोर्टेशन तेंची गाडी ना, जाल्यार हांगा खंय तरी मोठें षडयंत्र आसा। आनी हेजे पयसो एक सुद्दां पयसो जो ट्रान्सपोर्टेशनाचो आहा हो कॉन्ट्रॅक्टराक येवपाक जायना। आनी दुसरी गजाल, बाकीच्या वॉर्डांनी सुद्दां अशें जालां जाल्यार आमकां हेजी दखल घेवची पडटली। आनी जे कोण ह्यो गजाली आतां पळयता, खंयसर गटर काडला तेजे ट्रक जे आसा ते म्युन्सिपाल्टीच्या गाडयेन जर हेल्लेले आहा गटरांतलो माती, जाल्यार सगळ्यांनी मेळोन एक कंप्लेंट घालपाची गरज आसा, कारण हे व्हडले स्कॅम असो डावट येता।